Director of Art and Culture, who have given us the support to organize this Sagun Veli, and all my account officer, Mr. Manerkar, senior instructor, Sri Manisha Tari, all instructors. This is the first time we are organizing such a exhibition at the state level. From 1st April to 15 April, आमचे सबंद गोंयभर जी बालभवन केंद्रां आसात, बालभवन 50 बालभवन सेंटर आसा, त्या 50 बालभवन सेंटरांतल्यान सुमार 8000 भुरग्यांनी पार्टिसिपेट जाले आनी तातूंतली कांय सिलेक्टेड आयटम जे आसा त्या सिलेक्टेड आयटम्साची ती मागीर सगळ्या केंद्रांतलें रिप्रेझेंटेशन दिवन हें फर्स्ट टायम वी आर ऑर्गनायज हें ग्रीष्म कला प्रदर्शन. सो आयच्या ह्या प्रदर्शनाक खास उपस्थित विली गोयस विळीप सरांक हांव मागता की तांकां फुलां दिवन तांचें स्वागत करता. As a token of love, I request Manisha. फुल आहे का? सरांनी घ्या मातशें तें. जालें न्ही? येस सर. ग्रीष्म कला प्रदर्शन बालभवन गोवा आणि घडोवन हाडलेले आसा आमची आर्ट एंड कल्चराची आर्ट गॅलरी. हे प्रदर्शन 3 दीस आसतले आणि ह्या प्रदर्शनाक आमचे इनॉग्रेशनाक आमचे म्युझिक कॉलेजीचे प्रिंसिपल आर्ट कॉलेजीचे प्रिंसिपल गोयस, त्याच बरोबर बालभवनचे डायरेक्टर पुनाजी हेंचे आमी तिगांनी मेळून हे एक म्हाका दिसता बरें प्रदर्शन पळयल्लें आसा. जशें सरान सांगलेलें आसा की सगळे बालभवनाचे हांगा स्टेट लेवल हांगा हें प्रदर्शन घडोवन हाडलेलें आसा, जे फाटले 90 डेज तेंच्यांनी कितें काम केलां. हितूंतल्यान आमकां अशें दिसता की गोंयचे जे भुरगे बालभवनाक 5 ते 16 वर्सां शिकता हेंचे कडेन आमचे टॅलंट आसात आनी हे टॅलंट आयज हांगा प्रदर्शीत केला. सो तर तेन्ना सगळ्या पेरंट्सांक हांव म्हाजी शुभेच्छा दिता. सो कित्याक तेंच्यांनी आपलो टायम भुरग्यां खातीर दिलो आनी भुरग्यांनी आपले टॅलंट जे आसा, सो जे हिडन टॅलंट्स आसा ते भायर काडपाचो हो एक ल्हानसो प्रयत्न आसा. सो तेन्ना सगळे जे गोंयचे कलाकार म्हण आनी बडींग कलाकार आनी जेचे बरोबर तेंचे पेरंट्स सगळे आर्ट लवर्स आनी ह्या 3 दिसाचे प्रदर्शन गोंयचे कलाकाराचे हे पळोवचें. हितूंत तेंच्यांनी वेगळे वेगळी हे आपली कला दाखयल्ली आसा, ती म्हण पेंटींग म्हण आनीक स्क्विलिंग अशें वेगळे वेगळे कडेन मोल्डिंग, क्ले मोल्डिंग प्लस क्राफ्ट वर्क वेगळे कडेन जाता. सो हितूंतल्यान आमकां दिसता की हय आमचे गोंयचे कलाकारय बीन भरपूर कितें करपाक शकता. आनी हे आमी सपोज जर एका प्रोत्साहीत केले सगळे जे कलाकारांक, जाल्यार आमचे गोंयाक म्हण ते जे ट्युरिस्ट येतात सो तांकां आमी आनंदीत करपाक शकतले. तेच पयलीं आमी स्वताच्या पेरंट्साक आनंदीत दवरपाक शकतले. कित्याक हय आमी आमचे भुरग्यांचे टॅलंट्स आसा पळय सो ते प्रदर्शीत हांव पळयता म्हाका इतली आनंद येयलो की हय आमचे एक घरा भितर सरता आसतना एक खंयचोय पीस सपोज जर आमी दवरलो जाल्यार हय तेजेर आमचे नजर वयतली आनी हय आमीच केल्लें हें एक काम अशें धरून आमी प्रफुल्लीत रावपाक शकतले. आनी हें पळयता म्हाकाय याद जालें आमी जे फाटल्या लोकोत्सवाकूय अशी एक टॅक्नीक हाडलेली. सो तेजोय म्हाका दिसता हांगा उपयोग जाला. त्या टिचर्सांचे पार्टिसिपंट्स आसले सो तेंच्यांनी जे मिरर वर्क आर्ट वर्क तेन्ना शिकलेले सो तेजा हांगा तेंच्यांनी ते शिक्षणाचो उपयोग करून तेंच्यांनी स्वताक अशी तयार केला. सो ती तयार करून हांगा प्रदर्शीत केला. सो तेन्ना म्हाकाय बरें दिसता की आमी जे कितें कार्य केलें तेजें फळ
और तेजे फळ मेळटा आमकां. सो अशेंच जे हांकां सगळे पार्टिसिपंट्स हांगा जेणे प्रदर्शीत केला सो तांकां म्हाजी शुभेच्छा म्हणटा व्यक्त करता आनी तांकां आमचो असोच सदांच सपोर्ट आसतलो अशें ग्रेट धरता आनी हँड ओवर टू सर. Director of Art and Culture, Mr. Velip and Mr. Punaji. I'm happy to say that I have been observing, means I have been part of Bal Bhavan, I'm saying, since its inception way back in the late 1980s, when it was started in the Altin Lyceum complex. And in fact, I have seen it grow. And I'm happy to see this work that it has, bloomed in such a way that the students are ready. They are, they are full of confidence. They are confident artists, I can say. And as Sir says that they can apply this art for so many things. And I'm happy, and most of the instructors now, I know them. I think many of them are my students. Most of them are my students, I can say. They have done a very good job. You can see the hard work that is put, because to instruct and get this work done from the student is not an easy task. You really have to inspire them, you have to show them the technique, and only then you can get this. So this is, if it is now, if this is the status now, you can imagine how, how it can grow in future. And I'm sure the entire Bal Bhavan team, I can say, of all the centers can get the students, introduce this art to the students, and the students will go places. You need not join the art college or any other this thing, but the art which is there in yourselves itself can take you to places with the help of the instructors. So I wish you all the best. I'm very confident and I'm very sure that you will do great work in the future. Thank you.